नमस्कार ॲडविन बाब. नमस्कार बोरकार बाब. नमस्कार. ॲडविन बाब, तुम्ही कथाकार आणि त्याचबरोबर तुम्ही कादंबऱ्यो बरयल्या, नवलिकाय बरयल्या. होय. तर नवलिका बरोवप, कादंबरी बरोवप आनी कथा बरोवप हाजे मदलो जो फरक आसा हे बरयतना जो कितें अनुभव येता तो अनुभव कितें? आता तुम्ही हे 3 प्रकार म्हणजे सामकार दवरले, हय पूण हांगासर एक लायन आसा, बॉटम लायन म्हणटा आमी. बरोवपी एकलोच, चिंतपाचो मेंदू एकच, पूण हातूंत 3 प्रकार उदेवन आयले. आतां हांवें ह्या 3 प्रकारांनी हात घाल्यात, बोट घाला, लेखणी घेतल्या, बरयलो. आय एम ए शॉर्ट स्टोरी रायटर वय, कादंबरीकार वय, आनी हेर कितें लेखन बरोवनच्या तातूंय हांव आसा. आतां जाता कितें, हे सवाल तुमी म्हजे लागीं विचारले, म्हाका साबार जाणांनी विचारला तुका खंयचें चड आवडटा, शॉर्ट स्टोरी बरोवनचें चड आवडटा, कादंबरी बरोवनचें या लेखनां बरोवनचें. लेखनाक आमी आतां सायडीक दवरया, कुशीक दवरया. कादंबरीकार म्हणटना तो सीदा डायरेक्ट कादंबरी बरोवंक सुरू करिना. चिंतपी मनीस ताका तें ल्हानशें एक बी शॉर्ट स्टोरी रुपार मतीक येवपाक साध्य आसा. ती तो क्रिस्प करून, ल्हान करून, मोटवीक करून, कॉम्पॅक्ट करून शॉर्ट स्टोरी बरोवंक शकता आनी ती यशस्वी जावंकी शकता. पूण वाचतना कितें भोगता थोड्यांक, अरे बाबा काणी इतल्यार संपली, हाणें कादंबरी बरयली जाल्यार बरें आसलें, पळय हो कॅरेक्टर कसो, तो कॅरेक्टर वाडयत आसलो, वो पळय ताका आनी कितें करयत आसलें. तशें जावन आनी तूं 8 पानांची शॉर्ट स्टोरी बदलाक 800 पानांची कादंबरी बरोवंक शकता. आनी अशें म्हजे जिणेंत घडलां. देखून हांव म्हणना म्हाका शॉर्ट स्टोरी चड आवडटा, कादंबरी चड, तशें हांव म्हणना. हो अनुभव कथेची कादंबरी कशी जाली हो तुमचो अनुभव आमकां सांगात तुम्ही. सांगता. आतां हे कन्नड लिपींत आयिल्ली कादंबरी पुरो म्हज्यो दहशत म्हणली एक कादंबरी, 2 भाग तांतूं आशिल्ले. टोटल कितने एक 55 चॅप्टर, 50 आनी 5 चॅप्टर आशिल्ले. आनी पूण ती स्टोरी लायन म्हणटा न्ही आमी, ती म्हज्या मोतींत आयिल्ली एका शॉर्ट स्टोरी रुपार. एक टेररिस्ट एक्टिविटी, तो कितें एक 737 प्लेन ब्लो अप करूंक प्लॅन करता. आनी तो प्लॉट घेवन हांव राखणो संपादक आसा ताचे लागीं गेलो. सांगलें बाबा अशें अशें एक काणी आसा म्हणजे ते राखण्या लागीं हांवें विचारचें पडटा. ते म्हणल्यार एक अर्दे पेपर न्ही डायसिसाचे आनी अर्दे लायकांचे. देखून तो म्हणालो हे प्लॉट आयकतना एक व्हडली कादंबरी बरोवंक साध्य आहा तुज्यान. ते म्हळ्यार हें प्रेझेंट डे टेररिजम, अल कायदा हे ते पुरो आशिल्लो. देखून तुका हांव टायम घेता, तुका कितलो टायम दिता तुका तो घे, तूं कादंबरी बरय. अशें जालें. म्हाका 1 वर्स 4 म्हयने लागले 2 भागांची कादंबरी. फर्स्ट भाग हांवें बरयलो जांबिया म्हणून. जांबिया म्हळ्यार ते एक हांगा अरबी एक सोड खवयतात फ्रँक्राक, तुमी पळयलां ते ऑफिशियल जांबिया ते. आनी दहशत म्हळ्यार टेरर. तातूंत हांवें ते हायजॅकींग जाल्लें न्ही इंडियन एअरलायन्स एअरक्राफ्ट IC-814 तो विशय घेवन इंडियाक सेटींग करून ते इंडियाचे कॅरेक्टर्स हाडून हांवें हे 2 भागांची कादंबरी बरयली, जांबिया आनी दहशत. पूण हाचें मूळ कसलें, ती शॉर्ट स्टोरी. म्हणजे एकदां एका ल्हान मोठ्या काणयेंत व्हडली कादंबरी जावपाची शक्यताय आसा, पॉसिबिलिटी जाका आमी म्हणटात, आसा. पूण म्हाका कित्याक 1 वर्स 4 म्हयने लागले. कादंबरी हांव हे शॉर्ट स्टोरी हांव 4 घंट्यांनी बरोवन काडटा. हाका स्टडीक गरज पडली, रिसर्च. तुमी पातये या आयकुपी पातयोंचे ना, म्हज्या लागीं हांवें ते मेटिरियल जाय न्ही, ताका सामग्री जाय न्ही, रॉ मेटिरियल 1,500 पानांचे प्रिंट आवट्स म्हजे कडेन आसात. ते म्हळ्यार तितली अधिकृत जाय ती. हातूंत फॅक्ट आनी फिक्शन म्हणटना फॅक्ट चड आसूंक जाय टू मेक इट मोर ऑथेंटीक आनी कन्विन्सिंग. 1,500 पानां म्हजे लागीं आसात घरांत, हांवें रिफर केल्ले. आनी ही कादंबरी सांगाचें पडटा हांवें खूब सक्सेस जाली. बरोबर. आनीक एक प्रश्न हांगा असो उप्रासता की कादंबरी बरोवप म्हळ्यार म्हणजे ताच्या फाटलो एक अभ्यास. आतां तुमी आतां सांगलेंच, खरेंच ताची गरज आसा अशें दिसता. म्हळ्यार तुमी कशें म्हणजे एक ट्रेन जाल्ली मायंड. हय. हांगासर हांव कितें म्हणटा, डिसिप्लीन, हे शिस्त आसूंक जाय.
आतां एक कादंबरीचो प्लॉट तुमचे लागीं आयलो तो अस्कत एका सुता परी आसतलो, ताका राजवाचें बोड घालूंक जायना, ताका कितें तरी पाठिंबो जाय. डिसिप्लीन कितें म्हणटा हांव, तें ऑथेंटीक अधिकृत करूंक तुका कितली जाणवाय आरोवंक जाता ती आरोवची पडटली. आय यूज माय फिक्शनल मायंड म्हळ्यार तें जायना. म्हळ्यार आजकालचे वाचपी आमच्याकी शाणे आसात, सो दे नीड समथींग कॉन्क्रीट. तशें जावन दुसरी संगत कितें म्हळ्यार बरयतना एक चॅप्टर, आतां म्हजी स्टायल ती, म्हजे अभ्यास तो, हांव अशें अंदाज करता की एक 12 पानांचो चॅप्टर, A4 पानां, हातूं ह्या चॅप्टराची आयडिया बराबर सोंपता, भायर पडना भितर पडना. 2500 शब्द म्हळ्यार 2500 शब्द, आनी त्या चॅप्टरांत कितें येवंक जाय तें तातूंत येता. आनी हांव जाणा खंय हांवें तें रावयलें. आतां हांव हें शिकलो न्हू, हें शिस्त डिसिप्लीन आमचो देवादीन BJP सल्डाना आशिल्लो न्ही, ताणें तो 8 पानांचो एक चॅप्टर बरयतालो, एकच एक शब्द तांचो सर्तीक ना या उणें ना. कंपोज करूंक तूं दिताय 8 पानां, 8च पानां कंपोज जातालीं. तें शिस्त ताणें म्हाका अशें केलें, हांव तें पाळयता आयलां अँड आय हॅव बीन सक्सेसफूल. कांय जाण अशें म्हणटात की कथा, मोटिव्ह कथा वो साहित्याचो म्हत्वाचो प्रकार न्ही. साहित्याचो म्हत्वाचो प्रकार म्हळ्यार कादंबरी. म्हाका तूं विचारशी तर हें मत म्हाका कशेंच पटना. तुमचें मत कितें ह्या संबंधान? हांव तुमकां एक सांगू, हय. मोटवी कथा हांवें सांगलें 4 घंट्यांनी हांव बरोवन काडटा म्हणून. 4 घंटे नंतर कितें जाता, तुज्या माथ्यार तें प्रेशर आयलो न्ही, ही काणी हांव बरोवन काडटलो म्हणून, तो सुटा, यू रिलॅक्स. कादंबरी तशी न्ही, इट इज थांब नातलो घडीचार, इट इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस. ती कादंबरी बरोवन काडटा पर्यंत तुमच्या तकलेंत तेंच गोवन आसा, चॅप्टर नंबर 1, 2, 3, 4, 5. पूण तुमी डिसिप्लिन्ड रायटर जाल्यार तूं डेफिनेट. आतां हांव तुमकां सांगता, आतां हांवें एक नॉवल बरोवन काड, तातूंत 105 चॅप्टर आसतले म्हण तुमकां आतां खात्रेन सांगता हांव. ते म्हळ्यार ते प्लॉट सगळो हांगा आसा, तकलेन सारको बसला येवन. मागीर ताका कुसां लावची, इन्सिडेंसीस जावचे, ओके, ते वेगळीच गजाल ती. पूण वो प्लॉट आसा न्ही फिक्स्ड, तें डिसिप्लीन आसूंक जाय आमच्या रायटराक. आनी तें सुलभ न्हय, इट इज नॉट इजी. शॉर्ट स्टोरी तशी न्ही, प्लॉट उरता, बरें जाता वाचूंक. 4 घंट्यांनी बरयल्लें तुमी 20 मिनटांनी वाचून काडटा म्हणटा, अरे बाबा बरी लागली म्हाका म्हणून. कादंबरी तशी न्ही, तो एका घंट्यान कादंबरी वाचून काडिना न्ही वाचपी, ताका 2, 3, 4 दीस लागतले. सो ही नीड्स मटेरियल फॉर 4 days, 5 days, 1 month. ती जबाबदारी आमचेर पडटा. एक सादारण एक कादंबरी बरोवपाक तुमकां सादारण कितलो वेळ, कितलो अवकाश लागता? आतां ते 10 शतक हांवें रेफर केल्लें, ती गजाल सोडा तुमी, ती इट इज हें वॉल्यूम व्हडलो. नाजाल्यार आतां एक प्लॉट आयलो म्हूण चिंत्यात, सेट जालो, पूण ताका तांत्रीकता जाय न्ही. हय. आतां हांव काली एका मॅशीन गन्ना विशयी बरोवंक सोदतां, तर तातूंत 15 गोळे आशिल्ले, 20 गोळे आशिल्ले, अशें आशिल्ले. बट आय हॅव टू फायंड आउट कशें, हाव इट ऑपरेट्स, ब्रँड कशें ताचें, बोर कसलो तसो, ते स्टडी करूंक म्हाका 9 म्हयने लागतात. ताच्या नंतर हांवें कादंबरी बाळान करची म्हणजे 9 म्हयने जाय. ताच्या उपरांत 3 या 4 म्हयने, 1 year 3 months, 1 year 4 months. इतलो अवकाश तुमकां जायच पडटा. जायच पडटा. नो 2 ways. मागीर कितें जाता बरका मदें, आतां तुमी रायटर, पोएट, मदेंच एक ब्लॉक येता न्ही, तुमची मत काम करूंक आयकना, अरे फुडें कितें रायटर्स ब्लॉक म्हणटा, ते येताना तुमी सांपडटात. तुमी न्ही, आमी सांपडटा. तशें जावन टायम लागता. आनीक एक हांगा विचारचें अशें दिसता की हेर भासांतले खंयचे कादंबरीकार तुमकां विशेश भावल्यान, जाचो कांय ना प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष परिणाम तुमच्या शैलीचेर जाला असो येता? हांवें म्हजें वाचप सुरू केलें इंग्लिशान. हांव इंग्लीश मिडियमान शिकलो न्हू, वाचप सुरू केलें. म्हजी 8वी क्लास, 8वी स्टँडर्ड, 8th स्टँडर्ड पर्यंत हांवें आशिल्ले पुरा क्लासिक्स वाचून काडलेले, इन्क्लुडींग शेक्सपियर आनी पुरा. कितें समजता, समजना पुरा. जुल्स वर्नाचे क्लासीक देखून ती म्हजी मायंड कशी ट्रेन जाली, तांच्या चिंतपा बरी चेंज जाली, आनी ती आमच्या सोसायटीक म्हाका ती कन्वर्ट करूंक त्रास भोगले. आनी तेन्ना कितें जालें, सकट म्हणाले वो इंग्लिशांतले कॉपी मारताले म्हूण. तें सारकें न्ही. म्हळ्यार एकलो रायटर मनीस, वो क्रिएटर वय, प्लस ताणें क्रिएट करचे पात्री मनीसच, ते मार्सिया मंगळ ग्रहांतले न्हय, हांगाचेच.
आतां तशें हांव सुरू केल्लें वाचूंक हांवें पेरेमेजन जेम्स ॲडलीचे थ्रिलरांत हांव सुरू केल्लें. पूण मागीर सिरियस रिडिंगाक हांव येताना टेलर कॅडवेल म्हणले रायटर आनी म्हजी मोस्ट फेवरेट अँड एडोरेबल आयन रँड आयकलां आसतलें हय फावंटन हेड फावंटन हेड ॲटलस श्रग्ड. तिचो प्रभाव म्हजेर इतलो पडलो की म्हज्या घराचें नांव सयत फावंटन हेड. हांव तेंच विचारून गेल्लो. आय एम ऑब्सेस्ड विथ दॅट ऑब्जेक्टिविजम आनी ताका लागून म्हजी कादंबरी आयली हांव जियेतां. मोरोंगाचो मनीस म्हणटा, फाशीक घेवचो मनीस म्हणटा आपूण जियेतां, आजून जियेतां. ती पूण सगळ्यांक आवडली ना बिकॉज इट वॉज हायली फिलॉसॉफिकल ऑब्जेक्टिविजम आनी आशिल्लें तातूंत आसलें. सो शी इज वन ऑफ द रायटर्स. मागीर कोण आशिल्ले क्लासीक म्हाका हाणें इन्फ्लुएन्स केलां कोणें शेक्सपियरान आनी तें हांव म्हणूंक वसान. देशी भाशेंतले खंयचे लेखक तुमकां आवडल्या? कन्नड वाचतालो, कन्नड साहित्य वाचतालो. तेन्ना आशिल्ली त्रिवेणी म्हूण एकली आशिल्ली, कृष्णमूर्ती पुराणिकर. आनी आतां ते आसात एस.एल. भैरप्पा आनी पुरो आसात. म्हाका ते समजना. तांचे कन्नड तितले हाय आसा, चिंतप तितलें हाय आसा. ते म्हाका आय एम नॉट सेईंग दे आर बॅड बिकॉज आय एम इनकेपेबल ऑफ अंडरस्टँडींग देम. तशें म्हणटना कन्नड लिटरेचरान म्हजेर प्रभाव घालूंक ना म्हूण म्हाका म्हणीत. आनी आमचे कोंकणी तुमी विचारचे कोंकणी रायटर कोणें भाशेच्या अलंकाराक लागून म्हजेर इन्फ्लुएन्स घाल्ले आसात. चाफ्रा, विजेपी, जोकी संतान आल्वारेज, जोस आल्वारेज. भाशा अलंकार कोंकणी तुमी जाणात एक सोबीत सुंदर भास. आणि चड करून जी तुमची मंगळूरची जी मोडणी जी आसा न्ही ती इतकी सुंदर. कांय शब्द जे वाक्प्रचार तुम्ही वापरतात आणि विजेपी सालदान जो पळय तुम्ही म्हळें आत्तां तेजें एक साहित्याक एक वेगळें वजन आनी वेगळीच हायट जाका म्हणटा उंचाय आशिल्लो अशे तरेचें तांणी बरप केलां. वय न्ही आतां तुमी कितें विचारूंक सोदतात आतां? न्ही म्हणजे इन्फ्लुएन्स इन्फ्लुएन्स वय. आतां ताचे कादंबरी देवाच्या कृपेन जी नागरींत आयल्या न्ही आतां तुमी वाचल्या आसतली. आतां तातूंत थोडे अलंकार ताणें वर्णिल्यात. तातूंत वेरोनिका म्हूण एक स्त्री आहा न्ही, तिच्या घरा पेटो आसता व्हडलो अल्सेशन पेटो. तो हाका घास घालूंक येताना तो गळो धरून तो हातान चिड्डून ताका लागाड काडटा. आनी ताणें कशें डिस्क्रायब केलां विजेपीन, नारळाचें वोळें आहा न्ही, नारळाचें हाफ ऑफ दी कोकोनट कशें केलें ते हातान पिठो करची सकत ताच्या बोटाक आशिल्ली. पळयात ते सवाय पळयात तुमी. म्हणजे जें कितें दृश्य आसा तें तुमच्या दोळ्या मुखार सामकें उबें रावता. त्या हातान जशें वळ्यान जर ठाक्क करून पिठो करचें म्हणटा तुमकां एक जाता न्ही तशें. त्या म्हणटा अलंकार म्हणटा आमच्या कोंकणी भाशेची सोबाय ह्या रायटरांनी एटिलोबो, विजेपी, चाफ्रा तांणी भायर हाडल्या. ती भायर काडली. प्लॉट आसा वय, प्लॉट वाचून एन्जॉय करतले भोगतले वेगळे आसात वाचपी. ही सोबाय पळयतले वेगळे आसात. अशें जाता की ही सोबाय सगळ्यांक दिसना, थोड्यांक प्लॉट मात दिसता. ते कशें आसता की वाचपी सुद्दां ताजी सुद्दां वेगळे वेगळे पातळ्यो आसतात, पावंडे असतात सारके. त्या प्रमाणे ते एक फक्त जांकां आमी इंटलेक्च्युअल्स म्हणटात तांकां आवडपी अशें. आतां धरुया की जॉन पॉल सार्त्र हो एक ठरावीक जे लोक आसात तांकां कळटलो. एक सामान्य जो वाचपी जो आसा जेम्स हार्डलीचे ताजे हातान जर दिलो जाल्यार ताका तो आवडचो ना. काफका तुका आवडचो ना न्ही अशें आसा. आनी कितें आसा जाणात तुमी आतां पत्तेदारी काणयो आसात न्ही, खूब कापतात. तातूंत 90% वाचप्यांक कितें जाय, हू इज दी मर्डरर म्हणून तांकां लास्ट पेजीर पळोवंक जाय. लास्ट पेजीर पळोवंक जाय. पूण हांगाची सोबाय ते विसरून वतात, म्हणजे स्कीप करतात. अरे कोणें बाबा कोण केली. सो तुमी सांगच्या प्रमाणे नॉवल ऑर अ शॉर्ट स्टोरी एप्लाय टू वेरियस कॅटेगरीज ऑफ पीपल तशें. बरोबर. हय. सद्या एडुनबाब खंयच्या कादंबरीचेर काम चल्लां? आतां हांवें कादंबरीचें नांव हांव सांगना ना. ते म्हणल्यार नांव दिवचें हांवें लास्ट टायटल दिवचें. थोड्यांची कितें संवय आसा जाणाय, टायटल सोडलें टायटल तुका 20-25 टायटल मेळटात, तूं बरयता कादंबरी. तशें करूंक जायना. म्हळ्यार तूं 25-40 चॅप्टरांची एक कादंबरी बरोवन तूं येताय, तुका तें एक टायटल सुचता तर लास्ट हें फिट जाता हें फिट जाता. आतां काळें भांगार ताचें टायटल आयिल्लें म्हाका लास्ट. काळें भांगार म्हळ्यार तुमी जाणात क्रूड ऑयल. हय हय ते लास्ट. यू कांट थिंक ऑफ ए टायटल, फिक्स ए टायटल देन रायट अ नॉवल. तशें करूंक जायना. आनी एक म्हाका संवय आहा, म्हज्याच विशयान सांगचें पडटा, म्हाका माफ करा.
हय हांव एक पुटी बरयलें काटकन रफ फेर ते प्रकार एक पुटी बरयलें बरयलें ते सगळे मनात शिजूनच आयिल्लें आसल्यान तशें नाल्यार जायना तें जायना. हांव रफ कॉपी करता फेर कॉपी करता जायना म्हाका जायना. म्हणजे हो तुमचो म्हणजे क्रिएटीव प्रोसेस निर्मणीची प्रक्रिया अशी हांवें म्हणूं येता. BJP जाल्यार तसोच आसलो. हम्म. तो ताच्या बरपाची कॉपी दवरिनासलो कॉपीच ना. आतां आज एक चॅप्टर बरयलो आनी एक 15 दिसांनी आनी एक बरयता. ही वील रिमेंबर एवरी वर्ड आमचो पहिल्या चॅप्टरांत पयल्या चॅप्टरांतलो विदावट रेफरन्स. ताचे रेफरन्स आनी हार्ड डिस्क म्हणटा न्ही आमी आतां मॉडर्न बोर्ड. अरविंद बाब, आज म्हाका दिसता तुम्ही तुमच्या साहित्य संबंदी तुमचे निर्मणीचे प्रक्रिये संबंदी आणि तुमचे लेखक म्हणून तुमची एक प्रकृती जी आसा ते संबंदी तुम्ही खूप सुंदर उलयले. तुमकां चड देव बरें करूं. वो अवकाश तुमी म्हाका दिला आनी दुसऱ्या फावटी तरी म्हाका एट शॉर्ट नोटीस म्हणल्या बरी तुमी आपयला आनी म्हाका हांगासर इतली आत्मीयता आसल्यान म्हजी उतरां तितले सुलभायेन सुटली. तुमकां धन्यवाद.